फोटिंगा बारा पावल्यार फोटिंग जाताय आनीक आयज म्हाका प्रूव जालें कित्याक कॅप्टन विर्यात साऊथ गोवा MP उमेदवार नाल सरदेसाया बारा भोंवता आनी एक टायमा हो कॅप्टन आमकां सांगतालो कोणाकूय पातय मू हे नाल्ला केन्ना पात नाकाय मू म्हळ्यार आज तो त्या नाल्ला बारारी वचोन आहा आनी ह्यो आमगेल्या लोकां कडेन गेम खेळटा तरी हांव मागोतां आतां कॅप्टन विर्याता कडेन काल एक तुवें व्हिडिओ काडलो आनी तूं म्हणटा जो वॉयस आहा तो आपणागे न्हू म्हूण आनी तूं म्हणटा दूध का दूध आनी पानी का पानी जातो म्हूण तरी आयज तुका हांव सांगो येयलां दूध का दूध आनी पानी का पानी कितें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स यूज बोल म्हणटा तेतून हांव नको ती आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ओ एअर इंडिया टिकेट ती कित्याक दुसरे सायडीन आहलो तो हांव मेलकम तुजे बाराट कॉलाचेर तरी आतां हांव तुका चॅलेंज कोता कित्याक तूं जायते जाण आतां आमगेले प्रायम मिनिस्टर मोदीक तुवें चॅलेंज कोल्या आपणा ह्या घराको चाय यो म्हूण आतां हांव तुका हाल्यां चॅलेंज कोता हांव 24 hours दिता तुका फाल्यां हांव पोरवां थर्सडे हांव सकाळीं 9 वरांचेर हांव 5 हुरीस मानिता गोंयचे आनी ते म्हळ्यार एक कांदोले मांड दुसरो बांबोले हुरीस तिसरो बांद्यांत हुरीस चवथो हांडी हुरीस आनी 5वो बाराडे हुरीस हांव हे 5 फुरसांचेर जुरामेंत घेतलो कित्याक दुसरे सायडीन उलयता तो तूं कॅप्टन विर्यात फेर्नांडीस आनी तुजे असलो मनीस आनी फोटींग मनीस हांव प्रूव करतलो तूं फोटकीर म्हूण कित्याक आयज एक्टिविजम कोण कोण हे डबल स्टँडर्ड्सांचे आयज आमगे गोंयची वाट लायली तुमी एक्टिविस्टांनी आयज एक्टिविस्टांलो देव म्हणटाय नाल आयज तेगेले घरा फाटल्यान कितें जाता तेंचो हे म्हळ्यार एकलो एक्टिविस्टींग वचना कित्याक हे डबल स्टँडर्ड्स तुमगेल्यो तरी हांव मागोतां गोंयचे परजे कडेन एसोले फोटकिरे मनशाक इलेक्ट कोनात हो फोटकिरो सारको आनीक हांव मागोतां कॅप्टन विर्याता कडेन तुजे बाराक बॉलमॅक्साकूय घेवन यो हांव जुरामेंत दिता त्या दोळा आनी तूं कापोस्ता आहा तूं थिंग पावतलो हांव 9 वरांचेर सकाळींचे हे 5 वर्सां मरे वयतलो थँक्यू